सोनवार 2 सप्टेंबर मुखेल वोल ये आनी तुझा दोनियाच्या सुखांत वांटो घे। नियाळाक आदार। एक कलाकार आर्टिस्ट आपल्या जाणवायेचेर आनी हुशारकायेचेर पातयून उदारपसण करून देवाचेर पातयूंक विसरतालो। देवानूच हो सोबीत आपल्याक गूण दिला आनी तोच आपल्याक वयर काडटा म्हूण विसरतालो। तशेंच तो विसरतालो जें कितें तो जोडटा तें देवाचें एक देणें वो दान ताका, आनी जें कितें आपूण करता तें आपलें दान देवाक। आमी बरें केल्यार सदांच बरें तेंच मेळटा हें मनीस विसरता आनी देवाक लेगून अपमान करता। आयच्या शुभ वर्तमानांत तालेंताचे वापरीन 5 आनी 2 तालेंतांचो बरो उपयोग करून ते दुपेट करतल्याक दोनियाची शाबासकी फावो जाता। देवान आमकां जण एकल्याक सबार तरेचे गूण दिल्यात आनी आमचें जिवीत ह्या गुणा वरवीं रंगीत केलां, पूण सगळ्यांच एकेच तरेचे दिवंक नात। थोड्यांक कमी दिल्यात जाल्यार दुसऱ्यांक चड दिल्यात, पूण कमी दिल्यात म्हूण नाटकाय करप ना। पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार आमी दुसऱ्यांचो आदार घेवप गरजेचें। तशेंच तुजे लागीं चड आसा तेन्ना दुसऱ्यांचो हुस्को केल्यार काय बरें जाता न्हय। जितलो तूं आदार जाता तितलो देव तुका उपोट देण्यांनी भरता। ह्या वर्साचो विशय अशेंच कितें आमकां उगडास करता। हांवें केलो तशेंच तुमी करात। म्हजो तारव म्हज्यांत आसलेले बरे गुणा आनी देण्यां पासत देवाक दिनवास दिली।